आम्ही पहिले सारखे त्यांनी सिच्युएशन हांगा क्रिएट जाल्ले काल तुम्ही एक डिसिजन घेतलेले की पंचायत सगळी बॉडी जे लिगल किंवा प्रोसिजर आसा तो कंप्लीट करून त्याचे जे घर आसा रावता जो एक्यूज ते सील करपाक येतले तो प्रोसिजर आसा कशा तरेन एबे आतां घेवन येयल्या न्हू आमची फूल पंचायत बॉडी आहा न्हू आमी डिसायड केले कितें जाणा जे हे पळय घडलां ते व्हेरी रॉंग घडलेले आसा त्या खातीर ह्यान फुडें आनीक आमी असले जावूंय दिवची ना त्या खातीर आमकां हो जो मनीस आहा न्हू तो आमकां नाका हांगर आनी त्या खातीर आमी कितें करता आतां नोटीस एक टेम्पररी आमी हे नोटीस हे करून हाडला आनी फुडें पळय जे लिगल आमचें कितें आसा न्हू ते नोटीस आमी हे करतली आनी ताका सिलींग करतली म्हणून त्या खातीर आमी तांकांय सांगलां तुमी मातशें कितें आहा पळय तें तुमचें आतांच्यानूच तुमी हे करा म्हणून दुसरे कडेन पळोवपाक चालू करा म्हणून तो केन्नाच्यान हांगा रावतालो तो एक 3 years जाले असतील ताका डिसिजन कितें घेतला मातशें आमकां सांगता पॉयंट्स हय notice to vacate the premises at 20 Point program where the panchayat has received serious criminal act of child molestation complaint from the residents of 20 Point program Sukur Bardes Goa concerning public safety peace and law and order in the locality where you and your family are presently residing. The said complaint relates to serious criminal matters which have caused fear, disturbance and insecurity among the general public. Therefore, we hereby directed to vacate the premises as a precautionary measure to avoid any such untoward incident occurred where you and your family presently residing in the premises of 21 program. Therefore, we hereby also directed to vacate the said premises within a period of 7 days from the date of receipt of the notice. Failing with, strict action will be initiated against you and your family. आणि सरपंचाची सायन आसा तेजेर आतां आमी आमचो सेक्रेटरी पळय जो आहा न्हू तो फुडें प्रोसिजर स्टार्ट करतलो आनी ते आमी करून मागीर सिलींग कितें आहा पळय ते करतले. मॅडम अशें आमकां सद्या कळलो की जो आतां रावतालो पळय अल्ला बक्स ताणें रेंटाकूय दिल्ली आसा आनी ती सद्याक थंय रावता सो तेंचेर कशें कितें आतां सो ते कितें जालां हय 1-2 दीस तांकां टायम दिला कित्याक तेंचे एक धाकटे बेबी आसा न्हू ती अर्जंटली तांकां दुसरे कडेन मेळपाचें ना न्हू म्हणून तांकां एक 2 दिसाचो टायम दिला तेंच्यांनी सांगलां आमी दुसरे हे पळयता आनी मागीर आमी लीव करता हांगच्यान म्हणून. सो गांवचो लोकांचो आनी पंचायतीचो एक ठाम डिसिजन आसा की हे घर जें आसा सील करचें आनी एक्युजाक हांगासर रावपाक फॅमिली ना एक्यूज तर भितरूच उरलो कित्याक ताणें हे रॉंग केलां सगळें आनी तेजी फॅमिली जी पळय आसा न्हू ते फॅमिलीक आमी सांगलां तुमकां आनीक हांगा एंट्री ना म्हणून 20 पॉयंटान हो आमचो लोकां बरोबरचो डिसिजन कित्याक लोकांक तर हांगा तांकां नाका जाल्यार आमी तेंच्या बरोबर आसा म्हणून आमकांय ते नाका आनी एकट्याचें आतां केलां जाल्यार कितें आमचे कडेन प्रूफ आहा कितें दुसऱ्याक हें करचो ना म्हणून त्या खातीर आमी हें डिसिजन घेतलां कित्याक जाणा ह्यान फुडें आमकां आमच्या वॉर्डान न्हू आमच्या वॉर्डाचें नांवूय खराब करपाचें ना आनी प्लस आमी आमच्या वॉर्डान असले आनी ह्यान फुडें जावंक दिवपाची ना त्या खातीर आमकां पुलिसान म्हणजे त्या डिपार्टमेंटांच्यान खूब आमकां प्रतिसाद मेळिल्लो आसा आनी आमी ताका व्हेरीफाय करूंक सांगतली व्हेरिफिकेशन चालू कर म्हणून सांगतली आमच्या वॉर्डाचेर म्हाज्या तर्फे. सो मॅडम तुम्ही आता स्पॉटार आयला पळय सगळ्यांचे सिग्नेचर्स बीन आता कशें कितें करतले ना एबे आतां टेम्पररी हे काडले न्हू एबे टेम्पररी हे नोटीस हे करून लोकांक सांगले कित्याक जाणा तुमच्यो सिग्नेचरी आमकां जायो म्हणून आनी त्यो सिग्नेचरी घेतल्यो कित्याक लोकांनी काल हांगर सगळे आमी मॉब जाल्लेले रेडी आनी तितून आमी सगळ्यांक सांगले कित्याक फाल्यां पर्यंत आमी सच्या पयलीं आमचें कितें आसा पळय तें करतली म्हणून त्या खातीर आतां एबे सिग्नेचरी हाडपाक आमकां मातसो टायम जालो म्हणून मातशें लेट जालें. आमदारा मेरेन आतां कितें सांगलां कित्याक आतां हे पडटा 20 पॉयंटाचेर पडटा आनी ही 100 स्क्वेअर मिटरची अलॉट केल्ली आसा घरां सो फर्दर हेचेर कशें कितें स्ट्रक्चराचेर या आमदारा कडेन आमी उलयल्ले जशें आमी काल हांगा सगळें मेळ्ळ्या उपरांत आमी सांगलेले एक डिसिजन आहा ते एक स्ट्रॉंग डिसिजन आनी एक एक्झाम्पल अख्ख्या गोंयान वयचें म्हणून सो आमी तांकां सांगलेले 6 पर्यंत टायम मागलेलो कित्याक आमी इमिजिएटली डिसिजन घेवं शकना सो आमी सांगलें आमकां आमच्या आमदारा कडेन लोकल MLA आनी गोवा राज्याचो मिनिस्टर श्री रोहन अशोक खंवटे हेजे कडेन डिस्कस करतले पंचायती कडेन सगळे 5 मेंबर जे हांगा सगळे येयल्ले आहा ते बसून डिस्कस करतले आमची लिगल टीम आहा ती लिगल टीमी कडेन डिस्कस करतले आनी तेतूंतल्यान एक वे आवट काडटले त्या कारणान जे आमी लोकांक काल सांगलेले कितें असलो घाण प्रवृत्तीचो मनीस हो आमकां आमच्या सोसायटीन नाका हांगा आनी आसूंकूय जायना ताका लागून आमी जेन्ना आमच्या आमदारा कडेन उलयले तेणी सांगलें कितें आमकां एडवायज केलें जे कितें आसा ते आमी एज पर लॉ वचोंक जाय तुमी लिगल टिमी कडेन डिस्कस करा आपलो सगळो तुमकां फूल सपोर्ट आसा ज्या प्रमाणे कशें तेंचेर आमी एक्शन घेतले ते एक्शन आमी चालू करया फर्स्ट मेजर कितें आहा आमकां एक
रेजिडेंटाची कंप्लेंट जाय पडटा. सो ती कंप्लेंट गावल्या. पंचायत सेक्रेटरीन एडवायज केले आमी ताका 7 दिसाचो एक टायम दिवचो पडटलो. 7 दिसा उपरांत तो सारको हे करिना जाल्यार आमी ते सील करतले. सील करपाक आनी थोडो प्रोसेस आहा. तो प्रोसेस आमी परतो तुमचे कडेन येवन सांगतले की तो प्रोसेस कसो आमी करूं शकता. कित्याक खूब जाण म्हणटा डायरेक्ट तूं सील करूं शकना. हे लोकांचे बरे ओपिनियन. मात सेम टायम लोकांनी हे चिंतूंक जाय ज्या मनशाचे आमी घर सील करूंक सोदता त्या मनशाच्या तकलेन इतली घाणेरडी तकलेन विचार भरलेले आसा तो हे सोसायटीन तेजी गरज ना. ते लोकांनी जेन्ना हे तुमी पोस्ट करता तेन्ना थोडे लोक कमेंट्स घालता अशें अशें ताका रायट्स आहा जाल्यार तिणें आपली ड्युटी हांगा करूंक जाय आसली. सोसायटी वांगडा बरे भशेन रावंक जाय आसलो. जे तिणें घाणेरडे जे हे कृत्य केल्ले आसा ताका लागून आमी सारके तेजे निशेध करता आनी ताका लागूनच आमकां हांगा काडूंक जाय. ती अख्ख्या गोंयाक एक एक्झाम्पल पडटले. घरांतलो मनीस कितें कृत्य करता जाल्यार त्या फॅमिलीकूय तेचे हे भरचे पडटले ताका चार्जीस भरचे पडटले आनी घरांतल्या लोकांकूय त्रास भोगचे पडटले. तेन्नाच घरांतले मनीस आपल्या घरांतल्या दादल्या मनशाचेर कंट्रोल दवरतले. नाल्यार कितें आसता बोकड्यो सोडल्या गांवार जाय तो खाता तशें चलना ते. ताका लागून हांव गोंय राज्याच्या आमच्या माननीय सीएमाकूय अपील करता. आमचे पर्वरचे आमदार रोहन खंवटेकूय अपील करता आनी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आहा तेंच्यांनी अशें चायल्ड अब्युजींग जावचें न्हू हेचेर एक आनी कडक कायदो काडचो. पोस्को एक्ट आसात ताका तेज्याकून अशें कायदो काडचो जो आमी एक आयज सुकूर पंचायत हे आयज एक हिस्टॉरिकल डिसिजन आमी घेता कित्याक तेचें घर सील करपाक आमी भायर सरल्या. ताका लागून लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो. न्हू म्हणटात ते दुसरे कमेंट्स घालचे. ताका सपोर्ट करचो कित्याक हे एक्झाम्पल आमी अख्ख्या गोंयांत दिवंक सोदता. कित्याक जर ज्या घरांतलो मनीस असले कृत्य करता जाल्यार तेच्या घरच्या लोकांकूय हे कॉन्सिक्वन्सीस पे करचे पडटले म्हणून. थँक्यू. इन्सिडंट तुमच्या वाठारांत घडलो कशें पळयताचे? हे आयकतकूच सामकें मनान हें जालें की हे एक 6 वर्साचे भुरग्याचेर त्यांनी प्रयत्न केलो हे करपाक. ताका लागून हांव सरपंच म्हणून हे आमचे एक कंप्लेन काडलेली आहा. त्या कंप्लेनाचे एक 7 दीस वयतले तेन्ना तेंच्या घराचेर एक्शन जातली लिगली. आनी खरेंच हो असलो मनीस आहा पळय हे 6 वर्साच्या भुरग्याक जर वळखना तो कित्याक जावं आमच्या गांवांत. आमच्या गांवांतसून ताका एक हें करपाचें तेजे स्ट्रीक एक्शन घेवपाची आसा. कित्याक आयज जर एका असोच सोडलो जाल्यार तो फुडें आनीकूय कितें करूं शकता न्हू. ताका लागून तेजेर बरी एक्शन घेवपाची स्ट्रीक सामकी. तशेंच हांव गव्हर्मेंटाकूय रिक्वेस्ट करता की हेजेर तेंच्यांनी एक्शन घेवची. एक ठाम डिसिजन घेतलेलो की कितें तरी एक्शन आमी घेतले. आमकां तो हांगासर नाका. पंचायत बॉडी तुमच्या वांगडा आसा ती हांगासर पावल्या. कितें सांगूं सोदता? आमी सगळी एकठांय जालेली त्या हिसपान आमच्या पंचायतीन व्हेरी फास्ट एक्शन घेतले म्हणजे आमचे सरपंच ओके सेक्रेटरी ओके. सो वी आर व्हेरी थँकफूल ओके कित्याक तेंच्यांनी इतले फास्ट एक्शन घेतले आनी तांकां देव बरें करूं. आनी तेंच्यांनी सांगलें 7 दिसा भितर कितें जातलें न्हू तें पळोवया आनी आमकां अजिबात हांगा नाका.